Sarpanch Nilkant Naik has urged residents to be vigilant and safeguard children amid the growing stray dog menace in the area. Several incidents involving dog attacks have been reported in and around Ponda, raising serious concern among locals. आम्ही ऑलरेडी पीपल फॉर एनिमल तांच्या बरोबर एग्रीमेंट सायन केल्लो आसा आनी सगळ्यांक आमी नंबरूय शेअर केल्लो आसा कितें ज्या जाग्यार कुत्रे आसा पळय तांच्यांनी पीपल फॉर एनिमल तांकां फोन करचो आनी ते स्टरिलायज करता आनी वॅक्सिनेटूय करता. भुरगीं आहा पळय ती आतां सद्याक दाणे बी घेवन स्कुलान वचपाक लागल्या, ट्युशनाक वचपाक लागल्या. सो एक वेगळ्या प्रकारचें वातावरण दिसून येता. हय, आमकांय खूब वायट दिसता. आमी कितें सगळ्याकूच त्याच वाठारांत न्ही, सगळ्याक फोंडा शहरान सगळ्याकूच कुत्र्याची दहशत जाल्ली आसा. पंचाक बी कितें हें केलां? आमी पोलीस कंप्लेन केल्या, कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टराक सांगला. एक्चुली आज कलेक्टर येवपाक आशिल्ली मडगांवसून रिगार्डींग दॅट सब्जेक्ट, म्हळ्यार तेणें सोमारा येता म्हटलें. असो स्पेशल मेजर असो कितें घेवंक सोदता तुमी? एक स्पेशल मेजर कितें तरी घेवंक जाय. स्पेशल मेजर म्हणजे आमी ऑलरेडी सायन केल्लो आसा आनी ताबडतोब तांकां व्हरता. फोन करना बरोबर ते टायम वेस्ट करना. ते पीपल फॉर एनिमल जी NGO आसा न्ही, ते तांचे व्हॅन धाडटा आनी तांकां कुत्र्यांक व्हरतात, लिफ्ट करतात. सो आतां तुमचे पंच आहा ते पंचाक तुमी हें केल्ले आसा? सगळ्या पंचाक खबर आसा. सगळ्या पंचाक आमी एग्रीमेंट केला, तांचे कडेन नंबरूय आसा पीपल फॉर एनिमल. स्टार्ट जालें तुमचें? ऑलरेडी जालें. असो सतर्केचो असो कितें हें दिला तुमी इशारो असो? म्हणटा तांकां रस्त्यार जेवण घालपाचें ना. चिकनाचे पांय बीन लोक घालता पळय ती घालचे न्ही. ताका लागून चड जाता ते. जळी मेळ्ळें जेवण घालता न्ही आनी वाट लायता लोकांनी मातशें समजूंक जाय की भुरग्यांक लागून, कित्याक भुरगीं आमकां परत मेळपाक ना, कुत्रे तरी कितले मेळूंक शकता. जर तांकां रेबीज बीन फिडींग पॉयंट आहा फिडींग पॉयंट तेंचे पळय न्हू, ते सद्या आयडेंटिफाय केल्ले आसा तुमी? फिडींग पॉयंट आतां आमकां परत डेप्युटी कलेक्टर लेटर करपाचो सकाळीं, फिडींग पॉयंट आयडेंटिफाय कर म्हणून. कित्याक वचत थंय लोक अपोज करता. कित्याक भायरचे सुद्दां लोक भायरचे सुद्दां कुत्रे भितर येता खावपाक. तांकां खावपाक जायच आसता न्ही, तांकां कळना बाबा हांगारूच आसा थंय आसा म्हणून चड जाता ते.